सुरुवातीक आमी गायन घेऊया A4 पेज 2. Pojaj mu nam kamburgian tužia I povík mi za Ciebie dyktonia. Mój ruparu nam cinko rybkanca Aj stuka dita kotko ditaka. Mój ruparu nam cinko rybkanca Aj stuka बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या देवा बापाची काकलूत सुम्या जेजूचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो संतोष तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बामणीनो, आज मंगळार देखून तुम्ही सगलीं बाय घेवन आंतोनेशी आयल्यान तुमच्यो गरजो घेवन तुमची मागणी घेवन तुमची कोश्ट दुयेंस पिडा आनी तुमचे प्रश्न घेवन घोडे सांडलेली वस्त आहा ती पोत्तून मेळून घेवंक ओ तुमच्या भुरग्यांक भलायकी मागूंक ओ तांकां नोकरी ना नोकरी मागूंक आनी भशेन जायते तुमचे आवडे तुमच्यो गरजो घेवन आयल्यान. थोड्यांचो लग्नाचो दीस, थोड्यांचो जल्माचो दीस. हे भाशेन तुमी येतात तेन्ना बायगोंत आंतोनीशी तो तुमच्यो गरजो देवाशी मांडटा आनी देव तुमकां त्यो फावो जाल्यार ताचे विणवणेन फावो करता. असल्या भावार्थान आनी असल्या मनान आमी आयल्या तेन्ना आमी तयार जावया हे मिसाचे भेटेंत बरे भाशेन वांटो घेवन. आज पवित्र सभा अंत्योकेचो बायगोंत इनास हाची परब समोरुमता पयल्या शेंकड्यांतलो माड तिरतो आनी ताचें रगत जालें एक खुणा सगल्या क्रिस्तांवांक भावार्थाची आनी गोवायकेची. हेंच मनान धरून आमकांय भावार्थ शिंपडायतली जेजूच्या तत्वांक गोवाय दितली जावंक आपयल्यान. तर आमी असलीं ओकोंड मनशां जावंक काळजीदार मनशां जावंक आनी बागेवंत अंत्योकेच्या इनासा भाशेन भियेनासतना आमचो भावार्थ उगटो परगटूंक आमकां कृपानी बोड मागून घेवया. आनी हें दिनवासनीचें बलिदान फावो त्या मनान आमी समोर उमतल्या जाल्यार आमचें पातो गोडकून घेवन देवा लागीं आनी एकामेका लागीं माफी मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा बुडीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मरीक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा मुडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Krista
Somia kaklutko. Somia, Somia, Somia kaklutko. प्रार्थुया बोरी भलायकी मागून ह्या मिसाची ते साम भेटयतात आंतोन आनी डेलरिया फेर्नांदीस तांचे पासत किरीत भाशेन मागुया बायकोंत आंतोनीची विनवणीन देवान तांचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण आनी तांकां बरी भलायकीन सांबाळची म्हूण. हेरूय आमची इंतेसां जी आमी घेवन आयल्यान ते वेळार आमी बायकोंत आंतोनीचे मजतीन देवा मुखार उबारुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या मोगान जोलटें आंतियोकेच्या बायगोंत इनासाचें काळीज रोगताचो निमाणो तेंबो वारोवन मोगाची व्हडती व्हडली रुजवत दिवंक लासतालें. ताच्या मोगाचें जैत आयच्या दिसा संतोशान आनी अभिमानान आमी समोर उमतांव आनी तोच मोग आमच्याय काळजांनी दिसान दीस वाडोय म्हूण मागतां. आमच्या स्वामिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणानू, म्हाका शुभ वर्तमानाची लॉस दिसना, कित्याक तें भावाट दोत्तोल्या सगल्या मनशांक पयलीं जुदेवांक पूण ग्रिकांकूय थारोन दिता तसली देवाची शोक्ती. भावाट भावाटाक कसो पावयता तें दाखोवंक देव कशे भाशेन पवित्रपण दिता तें तिचे वरवीं परगट जाता. तर अशें बरयल्लें आसा, प्रमाणीक मनीस भावाटा उदेशी जिवीत जोडटलो. खरेंच सत खोटेपणी दामून दवरतात तसल्या देव धर्म नासलेल्या मनशाच्या सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध स्वर्गांत थावन देंवलोलो दिसती पडून येता. कित्याक देवा विशीं जें ओळखूंक जाता तें तीं बरीं जाणत, कित्याक देवानूच तांकां तें उक्तें केलां. तर पळोवंक जायनात ते ताचे गूण, ताची अगणीत पदवी तशें देवपण, संवसार रचला ते मेरेन तांणी जायनात ते ताचे गूण, ताची अगणीत पदवी तशें देवपण, संवसार रचला ते मेरेन तांणी केल्यान त्या वस्तू उदेशी गिन्यानान दोळ्यांक निवळ दिसती पडटात. देखून त्या मनशांनी आपली कोतुबाचें कसलेंच नीब लावंक जायना. त्याच पासत देवाक ओळखूनय ताका देव कसो तांणी मान दिलो ना. ताचे उपकारूय आटयले नात, पूण तांचें चिंतप पळकें जालें आनी तांच्या मुर्ख्या गिन्यानार काळोख आयलो. तर आपूण शाणी म्हूण समजतालीं तीं केण्ण्याचो माल जालीं आनी अविनाशी देवाची मोहिमा सोडून विनाशी मनशाचें, सुकण्याचें, चोवपाय मनजातीचें आनी सोरपाचें रुपणें तांणी दवरलें. देखून तांणी आपणाच भितर आपले कुडीचो मान ओगडावचो म्हूण तांच्या काळजाच्या ओत्रेका पोरमोणें देवान तांकां पोजोडपणाची आदीन केली आनी देवाच्या स्वता बदलेक तांणी फोट मानून घेतली आनी रोशनारा बदलेक तांणी रोशनेची सेवा पुजा केली. त्या रोशनाराक सासणाक वाखाणणी. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. मोळप परगट कोत्ता ताच्या हाताचें काम. सगळीं म्हणुया,
मळप पोरगोट कोत्ता ताच्या हाताचें काम. अंतराल देवाची मोहिमा वर्णिता, मळप ताच्या हाताचें काम पोरगोडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा, एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. साबाब, मळप पोरगोट कोत्ता ताच्या हाताचें काम. उलोवप ना, उतर म्हळ्यार नाच, ताळ्यांचो आवाज आयकुकूच येना. तोरी शेकान शेक प्रितुमीचे तांचो ताळो घासता, संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. साबाब, मळप पोरगोट कोत्ता ताच्या हाताचें काम. शुवर्तमाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबीं रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत, ते काळजाचे अंतरेक आनी चिंतनां पारकिता. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून आपलें उलोवप सोंपयलें तेन्ना कोण एकल्या फारिजेवान ताका आपणागेर जेवणाक आपयलो आनी तो तांगेर वचून जेवणाक बसलो. जेवणा आदीं ताणें कित्याक हात पांय धुले नात अशें तो फारिजेव आपल्याच मनांत गोळोवन विचारतालो. आनी सुमयान ताका सांगलें, आरे तुमी फारिजेव पात्र आनी ताट भायल्यान नितळ कोत्तात, पूण तुमी भितरल्यान नागवणेन आनी खोटेपणान भरल्यात. कुळ्यानो, जाणें भायलें आंग केलां ताणें भितरलें करूंक ना बी. तितलेंच न्हय, तुमचे कोडे आसा तितलेंय काडून दोन दान दियात आनी पळयात, तुमचें सगलें नितळ जातलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बामडीनो, आज जेन्ना आमी बाग्योंत आंतयेकचो इनास हाची परब समरुमतांव, ह्या बागिवंता वयरूय आमी आमचो नियाळ कोत्तले. पयल्या शेंकड्यांतलो बागिवंत आनी जिवांव शुभ वर्तमानकार हाचो शिस्त, ताचे उद्देशी तो धर्मांक आयलो आनीक गोट ओकोंड क्रिस्तांव कसो जेलो पयल्या शेंकड्यान. आनी 2 पातशायां खाला ताणें जायतें सोंसलें, दोमित्सियान आनी त्राजान. पूण तो आपलो भावार्थ गोट ओकोंड सांबाळूंक लागलो. कितलींय वादळ मोडा येवं, कितलोय ताका पातशाय सांगो, आपूण सांगता तें आयक, तुमच्या देवांक तुवें बोजचें न्हय. इतलें आसतना तो पोरगोट कोत्तालो आपलो बाबार्थ. इतलें की दुसऱ्या पातशायन त्राजान आनी तो आंतियोकेक आयलो रोमांक थावन. आंतियोकेक आयलो तेन्ना तांणी ताका धरून ताच्या मुखार व्हेलो. हो एकलोच क्रांती करता, हो एकलोच लोकांक जो भावार्थ सोडूंक सोदतात
आनी आमचे वाटेन येवंक सोदतात तांकां तो शिटकायता आनी तांचो बावार्थ अदीक घट कोत्ता. ती आमच्या धर्मांत येवंक सोदतालीं पूण तो तांकां दिना. आनी जेन्ना ह्या पातशायन ताचे कडेन विचारली, मुलाखत केली, ताणें टाक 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 करून जबाब दिले. पातशायाक राग आयलो आनी ताणें तांकां सांगलें, ताका रोमांक व्हरात, थंय धाडात. थंय कोलोसियम आहा, तुमी रोमांक जी गेल्यान ताणें पळय व्हडलो स्टेडियम कसो बरो व्हडलो आनी ताका बसपाचे पावंडे आहात आनी भितरल्यान बांदावळ आहा. एके वाटेन ह्या क्रिस्तांवांक घालताले तांकां धाकटुलीं जोनेलां आसलेलीं. ते जोनेलांनी तांच्यान भितर कितें जाता तें पळोवंक जातालें. आनी दुसरे वाटेन शिवांक सोडटालेत, दोग शिवांक सोडटालेत आनी शिवन त्या क्रिस्तांवांचो जीव काडून तांची कुळयो पिंजून काडून तांचें मांस खावन तें तांकां दिश्टी पडटालें. आनी ताका सांगताले, पळय तूं बावार्थ सांबाळशी जाल्यार असलें, तूं बावार्थ तुजो सोडशी जाल्यार आमी तुका सुटका दितल्यो. आनी ताका सांगलें, अंत्योकेक तावन इनासाक रोमांक काडलो आनी पातशायेची अर्दीच तशी ताका थंय घालात. आनी ताका भितर सोडच्या आदीं ताणें उतरां म्हणलीं, सायबा, हांव गोवांचो कोणो ह्या शिवांच्या दांतांतल्यान तो मोड्डून हांव निर्मूळ उंडो तुका जातलो तुज्या आल्तारार. ही ताचीं उतरां. देखून आमी एक गायन आहा तें, हो उंडो मोड्डून शिवांच्या दांतांतल्यान तो सोपूर्ण जातलो, तो निर्मूळ उंडो जातलो ताचें बलिदान भेटूंक. ही ताचीं उतरां. आनी तो भियेलो ना, ताणें म्हणलें सोडात. पूण रोमांक येता आसतना ताका बागेवन पोलिकार्प मेवलो. ते पवित्र सभेचे गोठ खांबे ते जावं इनास, अंत्योक्याचो इनास, पोलिकार्प आनी हेर. ताचे कडेन पोलिकार्पान ताका अदीक हिम्मत दिली आनी जेजू पासत आपलो जीव ओगडावंक ताका उगडास केलो. हे भाशेन अंत्योक्याच्या इनासान आपलें जिवीत गोवायकी कशी दिली आनी आपलें रगत वारोयलें. तो कोलोसियम आजून आहा आनी जायतो लोक तो पळोवंक येता. जरूय रोमकार म्हणटाले, आमी क्रिस्तांव कसलो दुमाळो दिवंक ना म्हणटात ते. इतिहासांत क्रिस्तांव बरयता तशें, पूण ते म्हणटात असलो दुमाळो आमी दिवंक ना, सारके नेगार वेतात. इतिहासूच सांगता, पूण क्रिस्तांव इतिहास सांगतात तांकां थंय घालून शिवां फुड्यान घालून तांचो जीव काडटालेत. इतलें दारूण मरण तांकां आसलें. ओ भाग्यवंत अंत्योक्याचो इनास भितरल्यान जें कितें सोतमानतालो तें भायल्यान दाखयतालो. भितरल्यान जो आमचो भावार्थ आहा तो काळजांत आहा, तो मनांत आहा, तो अंतस्कनांत आहा. तो घडी भायल्यान दिश्टी पडना. भायल्यान दिश्टी पडटा केन्ना केन्ना आमी गोवायकी दिता ह्या भावार्थाक. आमी भावार्थाक एके भाशेन वयर काडटा, भावार्थ सांबाळटा. तो भावार्थ पळोवंक तेन्ना ही भितरली खात्री जी आसा ती भायल्यान दिश्टी पडटा. नाजाल्यार भितरले आमी भितरूच घेवन रावता. आनी भाग्यवंत इनास भितरल्यान तशें भायल्यान गोठ ओकोंड जालो आपल्या भावार्थान आनी आपल्या भावार्था पासत जीव दिवंक तो तयार जालो. असलें दोळदिरे मरण ताणें भोगलें. आयच्या दिसाक जेजू फारिजां कडेन उलयता आसतना हीच खबर सांगता, भितरल्यान आनी भायल्यान. कित्याक फारिजेव जो ताका जेवणाक आपयलो तो तोटाकलो जेजून आपले हात आनी पांय धुले नात. तुमी जाणात काना गांवांत ती 6 दोणां आसलीं उदकाची, ती दवरतालेत लोकांक आपलीं तोंड धुवंक आनी पांयांचेर उदक घालूंक. म्हणजे हांव जेवणाक वेता तेन्ना साप भितरल्यान आनी भायल्यान नितोडाय सांबाळूंक हांव येता. ते भाशेन दर एका घरांत तसलीं उदकाचीं दोणां आसलीं जंय लोक आपलें तोंड धुतालो आनी आपले पांय धुतालो आनी भायल्यान एक कोणाक कशी आमी निर्मळ म्हूण भितर येतालो. हे भाशेन
जेजून केलें ना, मुद्दम केलें ना. आनी फारिज्यो तोटाकता तेन्ना आनी आपलेच भितर ही असलीं चिंतनां गळयता तेन्ना जेजू ताका सरळ सांगता आपणाक कितें भितरल्यान दिसता तें. तो भितरूच घेवन रावलो जेजूचे राड, पूण जेजूक कितें गमलें तो अशें उलयता. जेजू भितरल्यान तावन ताका जबाब दिता, तुमी फारिजेव, तुमी भायल्यान पात्र आनी बोशी भायल्यान धुतात, पूण भितरल्यान तुमचें सारकें ना. भितरल्यान तुमचें दौडदीरपण आहा. तुमी नागोवणेन बोल्ल्यात, चोरयेन बोल्ल्यात, वायटान बोल्ल्यात. भायल्यान तुमी लोकांक दाखयतात आमी सगल्यो रिती सांबाळटा, रिती पाडपाक आमी पयले. इटालियन भाशेन नुमेरो उनो, पयलो आंकडो आमचो, आमी भितरल्यान आमी भायल्यान करूं, पूण भितरल्यान आनी भायल्यान तुमचें सारकें ना. भायल्यान तुमी कोत्तात, भितरल्यान ओडशिकेन बोल्ल्यात अशें जेजू तांकां जायते फावटी म्हणटा. हें लुकासाचें शुभ वर्तमान. पूण मातेव खोर उलयता, मातेव लुकासावन खोर उलयता, लुकास तितलो खोर उलयना. आनी तें उलयता कित्याक दाखोवंक तांकां तुमी स्वत मानतात तें आनी तुमी करतात तें हाचे मदें व्हडलें खावटें आसा. तुमी स्वत मानतात एक आनी करतात दुसरें. भितरल्यान कितें आसा आमच्या भितरल्यान आमच्यो ताका म्हणटा फॅकल्टीज, भितरले आमच्यो पदवी, भितरले आमचें जिवीत अंतस्करणांत आहा, काळजांत आहा, मनांत आहा. हे तीन विसवे भितरले काळीज, मन आनी अंतस्करण. अंतस्करण म्हणटा ती एक स्वात न्हय. काळीज एक स्वात, मन स्वात. पूण अंतस्करण म्हणटा ते मनांत आनी काळजांत हांव चिंतनां गळयता ती भितरलीं ती. आनी अंतस्करण आमचें साफ आसतलें जेन्ना आमी भायल्यान कितें कोत्ता तें भितरल्यानूय कोत्ता. आमचें अंतस्करण वांकडें आसतलें जेन्ना आमी भायल्यान एक कोत्ता भितरल्यान दुसरें. जे भशेन कोंकणी भाशेन म्हणणी आहा, दाखोवपाचे दांत वेगळे आनी खावपाचे दांत वेगळे. ओतयाचे ते ओती दाखयता वेगळे दांत आनी खावपाचे ताचे भितर आहात. तसली वागणूक कशी जाता. आनी जेजू तांकां उक्तेपणी सांगता. कितें सांगता? तुमी भायल्यान कोत्तात पूण भितरल्यान तुमी सगल्यो हळशिकेन बोल्यात. आनी जेजू दाखोवंक सोदता भायलें जें कितें कोत्ताय तें भितरली खुणां जावंक जाय. तूं भायल्यान एक कोत्ताय, भितरल्यान तुजें दुसरेंच. जें कितें तूं भितरल्यान स्वत मानताय तुज्या काळजांत, तुज्या मनांत आनी तुज्या अंतस्करणांत, तें तुवें भायल्यान जिवंक जाय. तुमी तें जियेनात, तुमी लोकांक दाखोवंक कोत्तात. ते पासत आमी क्रिस्तांव जाल्यार भायल्यान आनी भितरल्यान आमी एक आसूंक जाय. भायल्यान एक आनी भितरल्यान दुसरें न्हय. आनी ते पासत जेजू असलें दोंगेपण वयर काडटा. आनी हे दोंगेपणाक लागून आमी हालता. आमी क्रिस्तांव तशेंच कोत्ता जायते फावटी. आमी क्रिस्तांव म्हणटा भितरल्यान, पूण भायल्यान धुमाळ वयलो जाल्यार आमी सगळे जेजूक लेगून आमी विकून दिता. जेजूची तत्वांय विकून दिता. आमी तशें न्हय. आमी तुमी सांगतात तें करूंक तयार आहा. अशें आमी आमकां कोण पिडा दिता तांचे सरशी आमी बदलता. आमचे रोंग बदलता. आमी दुसरीं जाता. कित्याक भितरल्यान आमी तशीं न्हय, भायल्यान दाखयतात तशीं. ते पासत आमचें क्रिस्ती जिवीत पाप साहेब म्हणटालो, फाटीं ताणें एक भाशण केलां. तो म्हणटा आमी क्रिस्तांव कित्याक हारवल्यांत? तो म्हणटा आमी जें कितें जेजू सांगता तें आमी करिना. आयकता बरे भशेन, कान दिवन आयकता, पूण तो कितें सांगता तें भायल्यान वेव्हारांत घालूंक आमी फाटीं. ते पासत क्रिस्ती जिवीत जेवपाची क्रिस्तांव उणें, आपूण क्रिस्तांव म्हूण मानून घेवपाची क्रिस्तांव जाय ती. अशें पाप साहेब उक्तेपणी सांगता आमच्या क्रिस्तांव. कित्याक प्रगती जायना क्रिस्ती जिवितांत? कित्याक असलें दुपेट मन आसा, भायल्यान एक आनी भितरल्यान एक. आनी ते पासत जेजू आमकां फारिजेवा भाशेन जावंक आपयना, पूण आमकां आपयता आमी शुद्ध मनशां आसूंक, आमी स्वताचे आसूंक, ऑथेंटीक क्रिश्चन्स. जें कितें भितर स्वत मानता तेंच आमी जेवंक.
भितरले विसवे आनी भायले विसवे एक जातात आनी तांचे मदें खावटें ना. तर मोगाड बांबडिनो हें आमी कशें करतले हांव भितरल्यान आनी भायल्यान एक जावंक तो जेजू आमच्या काळजांत येतलो, आमच्या मनांत येतलो, आमच्या अंतस्करणांतूय येतलो आनी आमकां दाखयतलो हें बरें कर, हें वायट करिनाकाय. दुमाळो येता तेन्ना तूं पोळ काडिनाकाय, पूण फुडो कर दुमाळो बाय घेवन अंत्योक्याच्या इनासा भशेन आनी जीव लेगून दिवंक तयार जाव. आमकां आमचे पवित्र सभेन मारतिरीचे व्हडली वळेरी आहा. चड मारतीर मेल्यात क्रिस्तांवपण. आतांच्या काळार आमकां मारतीर तितले मेळनात. मेवतात आमच्या भारतांत जायते क्रिस्तांव लोक संस्था आनी क्रिस्तांव म्हणून तांकां मारल्यात, जिवेशी मारल्यात. आमच्या भारतांत आहा, आमच्या गोंयांत तें तितलें ना. आमच्या गोंयांत आमी कॉम्प्रोमायज, तूंय बरो आनी होय बरो, होय धर्म बरो आमचोय धर्म बरो, असले कॉम्प्रोमायज करून जियेत हांव. तसल्यांक आज जेजू म्हणटलो ना, तूं भितर कितें सत मानताय तें भायल्यान जिये आनी दाखय तूं जेजूचो भक्त म्हूण, तूं जेजूचो शिश म्हणून, तूं नीज क्रिस्तांव म्हणून, तूं स्वताचो क्रिस्तांव म्हणून. हेंच करूंक जेजू येता तेन्ना ह्या आल्तारार आमच्या काळजान भितर सोदता तेन्ना आमचें काळीज उक्तें करुया, आमचें मन विशाळ करुया, आमचें अंतस्कन आमी उगटें करुया आनी हे भशेन जेजूची शिकवण भितरल्यान आनी भायल्यान आमी सांबाळूंक आमकां कृपा आनी बळ आयच्या मिसा बलिदानांतल्यान मागून घेवया. मोगाळ बांबडिनो आमी सगळीं उबी रावन आमचीं तेसवां हे वेळार बायगोंत आंतोनीचे आनी अंत्योक्याच्या इनासाचे विनवणेन देवा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मागण्याक आपल्या जिविताचे हातयार करून बापा सवें आपलो संबंद थीर करूंक वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी दर एकल्यान एकामेकाक बरी देख दिवंक आनी खोता मेकळें जिवीत जिवंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या मिस्सा बेटेन आंतोनियो आनी डेल्ड्रिया फेर्नांडीस आनी आपलें इंतेसांव भेटयलां. बागयोंत आंतोनीचे विनवणेन बापाचो शुभ आशिर्वाद तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बापा मोगळा भितरल्यान तशेंच भायल्यान आमी शुद्ध आसूंक आनी तुज्या भावार्थाच्या देण्यांची गवायकी आमी सभे माजार दिवंक आमकां तुजें बोड दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गायन घेवया C8 पेज 31. बापाक मागना कोण कोण बायलो सायकल सची कोरी भोगती. ताका नाका बलिदाना जाय पेल्याची तोया प्रिती. ओंकार बापा मानून तुगे मोगाट केली ही पेटोवणी. ओंकार बापा मानून तुगे मोगाट केली ही पेटोवणी. बापाक मागना भांगर रुपे जाय प्रिती मोग वाडयलोलो. ताका नाका
dubbiazo che lo busco Mogal Bapa Manutungi Mogan Kili Ibedoni Mogal Bapa Manutungi Mogan Kili Ibedoni भयणीनो आनी बाबांनो आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवबापाक मानता तसलें समोळ मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पोर मानून घेव भोव पवित्र देवा हांव क्रिस्ताचो गोवांचो कोणो म्हणटालो तो भाग्यवंतीनास सांवजांच्या दांतांनी पिठो जावन जेजूच्या बलिदानान समर्पिल्लो निर्मळ उंडो जावंक पावलो आमचेंय समर्पण तुका मानता तसलें जावचे खातीर दिसा दिसाच्या कश्टांनी दडलोलें आमचें जिवीत तुज्या मोगाच्या उज्यान बाजलोलो निर्मळ उंडो जावं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वाडटा सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीधर आनी शासनांच्या देवा सोर कार्य आनी सोर ताई क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आंतियोक्याच्या इनास ह्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ सपूर्णायेक पोरजोळ लायताय देखून सर्गींच्या दुतां भोगता सांगाती आमी पृथ्वेर निरोंतरी संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता बापा करोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणांची जोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून नितळी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या दोन दुतांक दिवून मुळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या दोन मृतांक दिवून म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuja. तुझ्या कुर्सानी पुरोशी वनपोटा वळवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्पाक आनी सगळ्या मठवाशी तशेंच याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमा समेस्तांची आयच्या दिसा एवेदी भोंवतणी हांगासर जमा जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती तिचो निर्मोळ पोती बायगेवन झुजे, बायगेवन दोन मृतां, बायगेवन आंत्युकेच्या इनासा, बायगेवन आंतोन आमच्या आस्कऱ्या, बायगेवन जेवाज आमच्या दोन प्रांताच्या आस्कऱ्यान सोर काळी तुका मानवल्यान हे सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावमणीची काकलूट कर तांकां आनी तुजे इश्टा कोतीन दोंतरलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आत जोडून दीर घेवन आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, शरास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ठाळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सुरवायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान वतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. स्वाम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसकाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. स्वाम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. माई मोगान एकामेकाक शांतीची खुणां दिया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ओ आसा जेजू देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो हे मेंढ्याच्या जेवणाक आमंत्रण दिलोली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आमी सगळीं उबींच रावतले जेजूक आमच्या काळजान घेतूच आमच्यान बसूं येता वो दिमी घालूं येता उबी रावूं येता. The Holy Communion is reserved to those who are baptized in the Catholic Church and those who remain in communion with the Catholic Church through the reception of other sacraments. If there is anyone who is non-Catholic, he or she may be a Christian. Even a Christian is not entitled to receive the body of Christ. And people of other faith and people who do not believe in God, please do not come with your open hands and join the queue to receive the holy body of Christ. कोमयाच्या वेळार आमी गायन घेवया D40 पेज 69.
उबी रावया. प्रार्थुया. कोण वळ्या बापा, सोर्गींच्या जिविताक आज जल्मल्ल्या बायग्योन आंतोकियेच्या इनासाचो उगडास करून आमच्या गवण्याच्या एकवटान दिनवासनीचो संस्कार आमी समोर उमला. ह्या एकवटांतली आमी कदींच वेगळीं सरोना जावं आनी आमच्या क्रिस्ती नांवाची व्हडवीक कोरण्यांनी आमी सांबाळूंक तुवें दिल्ल्या सर्गींच्या उंड्या उदेशी बाबार्थान आनी प्रितीमोगान आमकां तीर कोर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशे बसात. तुमकां गेल्ल्या मंगळाराक सांगलां ते भशेन आमचे जेजुईत पाद्री भाव ताणें एक बरें पुस्तक काडलां, द जेजुइट्स गोवा एंड आर्ट्स. ह्या पुस्तकाचेर ताणें भायल्यान बसून आहात ते दवरलां, उक्तें करून दवरलां तुमकां पळोवंक. ताका कॉफी टेबल बूक म्हणटात. कॉफी टेबल बूक ताचे प्रिंट एक्स्ट्राऑर्डिनरी, ताचो ग्लॉस एक्स्ट्राऑर्डिनरी, फोटो एका डायमेन्शनांचे ते धाकटुले न्हू, व्हडले फोटो. आनी ते पासत तो सदांच म्हारग 2000 मिनिमम प्रायस आसता आनी मागीर कितलोय वाडटा. हें प्री पब्लिकेशन. ताचो खरो प्रायस म्हणल्यार 4300 रुपये, पूण तांणी तो प्री पब्लिकेशन म्हूण 3300 रुपयांक दवरला. उणें केल्यात ताणें पयशे, 1000 तरी उणें केला. आनी असले बूक सोंपेपणी मेळनात. हे इतिहासीक बूक आमची धर्मांची कला आसा कशे भशेन जेजुईतांनी इलियासान आनी साश्टींत भावार्थ सांबाळलो, हे कला उदेशी ते आमकां थंयसर मेवता. आनी आमी आमच्या भुरग्यांक जायते फावटी जाय त्यो हेडपाच्यो वस्तू दिता, पूण असलें कोण दिना. हें भावार्थाचें दायज. आनीक एक बूक ह्या दिसांनी काडलेलो आहा. एका नातवान आपल्या शापायचे सगळे रेजीस ताणें एकठांय केल्ले, होली पिक्चर्स, इतले रेजीस ताचे आनी शापायचे आनी ताचे पायचे आनी मांयचे लागून एकठांय करून 100 वर्सांचे रेजीस ते दवरल्यात. बरें केलां कॉफी टेबल बूक. तो हांगा म्हणटा ना, पूण तो तुमच्यांनी घेवं येता, जाय जाल्यार म्हज्यान हाडूं येता तो बूक. ते पासत तसले बूक आमच्या भुरग्यांक दिले म्हणटूच आमची भुरगीं कला कितें तें शिकतात, आमची भुरगीं इतिहास जाणात आमच्या धर्मांचो. न्हू जाल्यार आमी जाय ते भितरल्यान क्रिस्तांव म्हणटा, भायल्यानूय कांय नको, असलेंय जाल्लें आहा. तो विक्रेक आसा, तो तुमी घेवचो 3200 रुपये. तुमी तो 2 जाण एक जावन घेतात जाल्यार कितें तरी कन्सेशन आसतलें अशें आमकां सांगूंक लायलां. मागीर फादर हायसिन पिंटो आमचे कुमसनूरीन बसून आहा. कोणाक तरी कुमसारां करूंक जाय थंय वेचे आनी आमी बसूंक शकता शाकिस्तीन आमच्यानूय करूं येता. गेल्ल्या मंगळारा दीस कलेक्शन जालां 40 आनी 9350 रुपये. आमी तुमकां सगल्यांक दिनवासता तुमच्या उदार आता पासत, तुमच्या लांब रुंद काळजा पासत जाचे उदेशी तुमी आमचे इगोर्जेक जाय तो आदार दितात. तुमचे देवान आपली विंचतली आशिर्वचनां वतो म्हूण आमी मागता. उबी रावया. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. सूर पदवीदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. भाग्यवंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणें. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केलोली वीजमितां आयकून व्हडा बरवंशान हांवूय तुजे फुड्यांत येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खाल ते पडी मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन, निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नोमान तुका जाणवायेच्या सागरा. नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या दोरमृता. कोर म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ, बोर म्हजें मन जाणवायेन.
पेटोय म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सोर भोंवती म्हज्या कुरण्यांनी देवाचें उतर परगटूंक म्हाका शिकय. ए देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें उजीर ओळखून घेतां आनी म्हजें कोंतेबरीत काळीज तुका उक्तें कोत्ता. आनी तुजे विंगेंत आयलोलो तोच बाळक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसणेन दितलो आनी गरज त्या कुडी ओतम्याच्या देण्यांनी बोदतलो म्हूण आस बाळगितां आनी बरवशान रावतां. भाग्यो तातूंत दुखेस्तांच्या बुजवंडारा तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळडीरपण आनी उपद्रे, म्हजे हुस्के आनी कोंती, म्हज्यो भिरांती आनी आकांत पडे. तुजे विंगेंत आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी मेळून घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या कोंतींतलोय म्हाका निवार. हे वेळार तुका जाय तें माग. ओर चोरेंच्या बागयोंत तातूंत तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनाय, पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पोदवेदार मजतीन हे काल्तिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळोवन घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवळाय, तोंडाय आनी शांतताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, गोठाय आनी जाणवाय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. तुजे विनोदीन जेजू सारकेले बरे गवळी ते जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घातलेल्या इंडाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलोवंक तांचे खातीर तूं थांबनासतना विनंती कर. आमेन. शेवटाक आमी गायन घेवया U25 पेज 243. So